मागीर कितें जालां हो भारताचो शिल्पकार जेणे ह्या भारत देशात सगळे तरेचे लोकांक न्याय दिवपाचे प्रयत्न केले आणि न्याय दिता आसतना त्याच बरोबर त्यांनी ही जी घटना बरयली बाबासाहेब आंबेडकरान जी घटना बरयली त्या वेळार ती घटनेनुसार आमी सगळे एकत्र आसा एकत्र येयल्यात आणि खूबशे आमचे आनीकय फुडें आमी सगळे जे आसा हुस्कार कोण ना सगळे जे आसा पूण आमचे भितर काही भेदभाव आसा ते भेदभाव तो आसा तो पयस करतलो म्हणजे लोकांनी करचे ते सगळे भेदभाव जे आसा ते तेजी स्वप्नां आसा ती बाबासाहेब आंबेडकराची ती आमी तेगे स्वप्न पुराय करपाक आमच्या देशाच्या लोकांनी आमची गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी एकत्र येवन आमचे तकलें कितें जें आसा जे ब्रिटीश घालून गेल्ले ते आमी पयस करपाक जाय आणि बाबासाहेब आंबेडकराची जी आसा घटना आनी ती घटना बरयल्ली आसा ते घटनेनुसार आमी वचपाक जाय आणि आयज आमी सगळे एकत्र येवन बाबासाहेब आंबेडकराची आमी हे जयंती साजरी करता. आज हो उत्सव आज आमी जयंती मनयतात कारण जशें आतां सरान सांगले ते प्रमाणे ह्या घटनेन जो आमकां अधिकार दिलो ह्या घटनेचे शिल्पकार आमचे बाबासाहेब आंबेडकर ते भरपूर हुशार अशें व्यक्तिमत्व आणि तांणी देशा लागून जे पळय कार्य केलां ते आमी केन्नाच विसरूंक शकना. आयकला ते प्रमाणे तांणी ज्यो तेंचे कडेन जवळ जवळ 34 अश्यो डिग्री आशिल्ल्यो ते लंडन जावं जे बाकीच्या देशांनी जायते कडेन ते शिक्षणा खातीर पावले आणि एक लोकांनी फुडें येवचे लोकांनी स्वताच्या पांयाचेर उबे रावन आपूण स्वता एक आपल्याक आकार दिवचो ह्या उद्देशान सबंद देशभर ते फिरले आणि सगळे लोकां मदीं मिसळून सगळे जाती धर्म भेदभाव न बाळगता सगळ्यांनी एकत्र येवन देश फुडें व्हरपाक आणि तशेंच देश फुडें व्हरपाक सगळ्यांनी वावरचें अशी तेंची सदांच एक हें आसताली आणि अशें हे महान व्यक्तिमत्व तेंचो आयज जन्मदीस ह्या जन्मदिसा दिसा तांकां आमी आयज तेंची जयंती आमी साजरी करतात आणि इतलें सांगता आणि म्हाजे 2 शब्द सोंपयता. पयलीं बद्दल म्हाका दिसता जे बाबासाहेब आंबेडकर आनी कठीण परिस्थितीन म्हाका तुमी शिक्षण घेवन गरीब परिस्थितीन शिक्षण घेवन इतले व्हडले मोठे बॅरिस्टर जाले हे स्वता सैनीक आशिल्ले आनी थंयच्यान तांचो एक उद्देश आसलो की सगळे आमचे देशभर युनिटी रावचे एकत्र आमी सगळ्यांनी काम करचें सुख शांतीन आमी रावचे हे तेंचे उद्देश आशिल्लो आनी त्या हातूंतल्यान तेणी कॉन्स्टिट्यूशन बरयलें आनी कॉन्स्टिट्यूशन खबर आसतलें की हे कॉन्स्टिट्यूशनाच्या आदारान आतां आमचो देश चलता
आणि तेचेच म्हाका दिसता आमी शिकवण ही आमी सगळ्या लोकांनी आत्महत्या कर शिक्षण घेवन म्हाका दिसता सगळ्यात यूथ जे आमचे फुडें आसा यूथ पिळगी जे आसा तेणे सुद्दां तेंचे आचार विचार तेंचे जे तेमी ते कॉन्स्टिट्युशनान जे बरयलां ते प्रमाणे आमी वचपा जाय आनी एक युनिटी एक एकत्र येवन लोकांनी हांगा सगळें काम करपाक जाय आनी एकत्र येवन एक सुख शांतीन आमी हांगा ह्या देशान रावपाची खूब गरज आसा आनी त्या निमित्तान हांव परत एकदां बाबासाहेब आंबेडकर जयंतीच्या निमित्तान आमी हांगा जमलो आनी इतलें सांगता आनी म्हाजी सोंपता